Somebody's illness. He is our leader. He will always be our leader. Nobody can replace him and go in the near future to come. But what is there that we should think in the interest of the party and in the interest of the people of the Goa. So we have to find a leader amongst ourselves and run the administration for the people of Goa. That is very simple. आम्ही लीडर आहात, सगळे लीडर आमच्या आमदार बरं 2 टाइम 10,000 हजारांनी सगळे लीडर आसा, सगळे कितले लीडर आसा. लीडर क्वेश्चन ना तुका आता जाय तो लीडर जाय जाल्यार आमी कितें करया. तुका कोण तुझ्या मनान कोण लीडर जावपाचो आहा तूं सांग हांव हेका करा म्हणत करया. तुझ्या मनान कितें आसा the question of short listing is not there. No, see what is happening. We are discussion म्हणल्यार कितें करपाक जाय त्यांचे म्हणणे आमचे म्हणणे कितें हे सगळे एक आमदारा कडेन डिस्कस करतात. आम्ही पार्टी स्पोक्सपर्सन म्हणून आमचे विचार कितें आहा आमी सांगले आनी भाई आमचो लिडर आनी तेजेर मागीर पार्टीन डिसिजन घेवचें अशें सांगलां. पूण आमच्या भितर कोण तरी जावचो असो विनंती केल्या. आसता ते आतां सगळ्यांक मेवतात, कोलिशन पाटलाकूय मेवता, प्लस आमचे बाकीचे इंडिपेंडंट आसा तांकांय मेवतले. सो डिसिजन कितें आहा तें अल्टिमेटली पार्टीच घेतली. आमी कांय डिसिजन घेवंक शकना. कंप्लीट रिशफल बीन आशिल्ली ते रिशफल कशें जातलें. भाई आसा जाल्यार रिशफल कशें जातलें. कसलो रिशफल जातलें ना आमचे भितले कोण आहा ताका पार्टीन डिसायड. सगळ्यांक पार्टी खबर आहा न्ही कोण बरो कोण वायट. कोण तेणी डिसायड परिकराक रिप्लेस करपाक म्हाका दिसता लिडर जावपाक खूप इतले बेगीन जावचो ना. मेबी 5-6 वर्सांनी मेबी तयार जावंक शकता. परिकर आमचो लिडर अजूनय आसा. प्रश्न जर करपाक म्हणजे इम्पोर्ट म्हणल्यार कितें मोदीजी काडपाचें म्हणजे तुमचे करून हांव इम्पोर्ट म्हणल्यार कितें ना. इम्पोर्ट म्हणल्यार तुमी सांगा ना. इम्पोर्ट म्हणल्यार करूं नाका म्हणजे मोदी सेंट्रल लिडरशीप हाडपाचें. आधा पॉलिटिकल पार्टीचे तेंकां इलेक्शना पयलीं गेल्ले न्ही. आतां इलेक्शन काय जालें. आतां इलेक्शन आसा म्हणटा तुमी. म्हाका दिसता इलेक्शन जातलें. सुदिनाचें नाव येता की ते ताका डेप्युटी सीएम करचो. हे तुमचें कितें तेका तुका कोणें सांगला. कोण आमच्या पार्टी मनशांनी सांगला. तुका कोणें सांगला ताका विचार तरी हांवें. पत्रकार भाव म्हज्या भयण्यो ज्यो आसा ते वेगळ्या वेगळ्या बातम्या पत्रकार आपणाचे जे विशय विकपाक काडटा. अजूनय विशय कोणाक घेवपाचो ताका घेवपाचो येना. कितें आमचो मनोहर भाई आसा न्ही तो बरो ना म्हणजे ताका भायर उडोवपाचो कितें तो विशय नाच. पूण हे जे प्रेसान जे तुमी धाडटा ह्यो बातम्यो लोकांक दिसता की खऱ्यो म्हण. पूण म्हाका दिसता जी खरी बातमी आसा आमचो मनोहर पर्रीकर चीफ मिनिस्टर आसा तो चीफ मिनिस्टर उरतलो. जेन्ना तो ना ही दुसरी गोष्ट तेन्ना पळया. सद्याक मेबी बरो कोण ना जाता सगळे बरे ना जाता आमी बरे ना जाता तो येतलो. पूण टेम्पररी एडमिनिस्ट्रेशन चलपाक जाय. मनोहर भाईक रेस्ट दिवपाक जाय मातशें दीस. आज फक्त बीजेपी मेळटा का बाकीचे येता. आता सध्या बीजेपीच चालला. एलायन्स आसतलें सांचे. सर कित्याक उलोवप अशें कित्याक हो विशय जो आसा तो सगळ्यांक मत घेवंक जाय. फुडें कशें विशय कितें विशय खबर आहा हांवें सांगपाक जाय. आज सगळें काम चालू आसा न्ही. पयलीं कांय गोष्टी उलोवन तुमी येना न्ही वेवस्थीतपणे चलता. ते रिजल्ट तुमचे घेवन आनी कोणाक म्हणटा. एनी नेम सर एनी नेम सर फिलहाल चालू आसा. हू कुड बी द नेक्स्ट ऑल्टरनेटिव्ह. तुमकां कितें विचारलेलें आतां तूं बेगीन इतले बेगीन आतां प्रोसेस आतां सुरू जाला. तुमकांय खबर आसा सर फिलहाल आपण नंतर येवपाक. पूण आतां निलेश काकाड आमी उलयले सगळ्या चर्चा सुरू जाल्या. तातूंत काडटले ते उशीर. तुमी रेडी आसा. तो प्रश्न नंतरचो न्ही. All good intellectual, graying intellectuals. Defense Minister. So he came because he was told to come to form a government. No, now there is no question of forming government. Government is already there. But Sirpat also can become down. Who can decide? Party will decide. No, but how they can decide that? When Manoj Parrikar comes, Sirpat will put it back to it is like A, B, C, D and A. MLAs वगैरे येवन मेळटा ते तांकां येवन मेळटा. आता आनी कितें प्रोग्राम लायचो केन्ना प्रोग्राम रे. आतां प्रोग्रामांचो तो हें आसा मरे फाल्यां पसून तो काव्यांजली आनी तो कार्यक्रम जो आसा तो फाल्यांच्यान सुरवात. दॅट इज प्रोग्राम ताका लागून. बट ते इन एडिशनली जे MLAs आनी एलायन्स पार्टनर जे आसात ते इंडिव्हिज्युअली येवन मेळटात.
कशें जाता की तांकां दिसता मेळपाक जाय मेळटा नो बट आर दे नॉट हॅपी देयर नो डिफरन्सेस 100% ना काय नसेल तुम्ही 100% काय सर पूण सडनली कित्याक येयल्या पयले ऑलरेडी अरेंज ऑलरेडी प्लॅन रे प्लॅन झालेले ते येवपाचेच कितलो तेंप पयले प्लॅन इट वॉज प्लॅन 3 months 15 days back 15 days सर म्हणजे क्या हो रहा है तो सर इम्पॉर्टंट काहीच ना खरं म्हणजे दर महिन्यात आमच्या ऑर्गनायझेशन सेक्रेटरी किंवा येत असतात आज गोंया भितर दौरा आसा फुडल्या लोकसभेची तयारी 3 महिन्याची लोकसभेचे इलेक्शन आसा तेजी तयारी आनीक आयच्यान काल पासून प्रधानमंत्री मोदीन आणि केंद्राचे नेतृत्व आमचा कार्यक्रम जो 15 ते 2 ऑक्टोबर पर्यंत स्वच्छ भारत हो कार्यक्रम सगळ्याक राबयतात काल पासून सुरू केला नंतर काव्यांजली आमचे प्रधानमंत्री पयलींचे वाजपेयीचे हांचे खातीर ते प्रत्येक कडे कार्यक्रम जातले मतदारसंघ लेवलाचेर कार्यांजली हो 17 ते 2 ऑक्टोबर पर्यंत पूर्ण सेवा प्रकल्प करप किंवा मेडिकल कॅम्प घेवप वृद्धाश्रमान वचप असे कार्यक्रम करून लोकांपर्यंत वचप आणि केंद्र सरकाराच्यो ज्यो कितें योजना त्यो लोकांपर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न हेच्या खातीर आमचे जनरल सेक्रेटरी बरोबर ऑर्गनायझेशनची मिटींग जाली आता आनीक 29 तारखेर ह्या महिन्याच्या भारतीय जनता पक्षाची गोंय राज्याची कार्यकारिणीची बैठक ही सकाळी दक्षिण गोंयाचे मडगांवचे कार्यालयाची 29 तारखेर मिटींग जाता आनीक फुडले कार्यक्रम मागीर 2 ऑक्टोबरासून हे पदयात्रा बेगीन आसचे 29 तारखेर डिक्लेअर करतात मुख्यमंत्री थोड्या काळासाठी बाहेर गेलेले आहेत आणि ते परत आल्यावर कामाला लागेल आणि नेतृत्व बदलण्याचा प्रश्न तिकडे येत नाही निरीक्षक नाही आहेत ते संघटनेतले लोक आहेत राष्ट्रीय संघटन मंत्री फॉलोअपसाठी आले 3 महिन्याआधी अमितभाई शहाने आम्हाला कार्यक्रम दिला ऑर्गनायझेशनचा आणि त्याप्रमाणे आम्ही जात आहोत नाही पण घटक पक्षाच्या नेत्यांशी आज चर्चा होते आहे समजा त्यांना यायचं असेल भेटायचं असेल ते त्यांना मोकळ्या ते कधी येऊ शकतात पण घटक पक्षांचं असं म्हणणं आहे की इथे नेतृत्व म्हणजे अल्टरनेटिव्ह दिला पाहिजे कारण नेतृत्व नाही आहे घटक पक्षांनी असं आम्हाला कोणीच सांगितलेलं नाहीये फक्त आमची चर्चा आहे ही संघटनेबद्दल चर्चा होणार जर त्यांना भेटायचं असेल तर ते अवश्य येऊ शकतं आमचे घटक पक्षाचंच एक काम आहे की पक्षवाढीच्या दृष्टिकोनातून अनेक घटक पक्षांना तुम्ही सामावून घेण्याची चर्चा आहे काय आहे सामावून ते आमच्या बरोबर आहेत त्यांना आम्हाला लोकसभेत आम्हाला त्यांना बरोबर घेऊनच दोन्ही मतदारसंघ परत जिंकायचे नाही पण मगो किंवा गोवा फॉरवर्ड यापैकी कुठल्या विलिनीकरण या संदर्भात विलिनीकरणाचा प्रश्नच नाहीये पण नेतृत्व बदलून आपण कोणाला चार्ज देणं चार्ज वगैरे काही सगळे मंत्री समर्थ आहे आपल्या ताकदीवर आपलं जी खाती आहे ती समर्थपणे ते मुख्यमंत्री म्हणून कोणाकडे चार्ज असेल का मुख्यमंत्री कसं
चार्जच असू शकत नाही मुख्यमंत्री. ऍक्टिंग सीएम वगैरे तसं काही नाही. मुख्यमंत्री राहणार तेच काम पाहणार आहेत. बाकीचे मंत्री आपल्या खात्यावर गोळ्यामध्ये काम करतात. उपमुख्यमंत्री पदाची चर्चा सुरू काही आहे. नाही, त्याचा काहीच चर्चा नहीं. लोकसभा की तैयारी के लिए आई है. वो महीने में एक बार 2 बार तो हमारे संगठन मंत्री आते रहते हैं. और लास्ट 4 महीने पहले राष्ट्रीय अध्यक्ष गोवा में दौरे में आए थे. बूथ कार्यकर्ता का सम्मेलन के लिए उनके बारे में फॉलोअप करना, क्या क्या कार्यक्रम दिए, किधर हम पहुंचे, उसका फॉलोअप करने के लिए वो आए हैं. और जो काव्यांजलि कार्यक्रम है, कार्यांजलि कार्यक्रम है, कल से शुरू हुआ स्वच्छ भारत, उसका भी काम चल रहा है. लीडरशिप के अटकलें लगाई जा रही है कि गोवा में नेतृत्व बदल होगा, क्या इसमें क्या सच है? उसमें कुछ तथ्य नहीं है. गोवा में नेतृत्व बदल नहीं हो जाएगा. मनोहर पर्रिकर ही गोवा के मुख्यमंत्री रहेंगे और रहेंगे. लेकिन अलायंस से भी बात की जा रही है. अलायंस का कहना है कि अल्टरनेटिव होना चाहिए. अलायंस का अभी तक कोई हमारे पास जानकारी नहीं है. हम खाली प्रेस में कोई स्टेटमेंट पढ़ते हैं, लेकिन हमारे पास किसी ने. लेकिन आपके केंद्रीय निरीक्षक आज अलायंस पार्टी से बात करेंगे. निरीक्षक नहीं है, वो संगठन के कार्यकर्ता है. सर, सीएम जी ने दिल्ली पहुंचा हुआ है, उसके लिए बीजेपी का क्या स्टैंड है कि वो ठीक होने के बाद गोवा में आएंगे. बट क्या चेंजेस, ऐसा कुछ क्या ऐसा लग रहा है? पोर्टफोलियो के बारे में कुछ सीएम देखिए. सर, अभी कौन सीनियर लीडर आया है दिल्ली से? अभी रामलाल जी हमारे संगठन मंत्री, राष्ट्रीय संगठन मंत्री, BL संतोष जी संगठन मंत्री गोवा देखते हैं. और विजय पुराणिक जी वो गोवा के संगठन मंत्री वो आए. नेता आए हैं, सेंट्रल मिनिस्ट्री की तरफ से आए हैं, तो क्या आप क्या चाहेंगे, आप अपना क्या मत रखेंगे? अभी आप मैं लोगों मिलेगा, बाद में क्या बातचीत हुआ, बाद में मैं तो मालूम पड़ेगा. हमारा व्यू क्या है, हमारा बीजेपी और हमारा गवर्नमेंट के लिए, वो हमारा व्यू रहेगा और बात करेगा. जो घटक दल है वो चाहते हैं कि टेम्पररी ये चार्ज किसी के पास सौंपा जाए, ताकि सब राज्य में पार्टी के ऊपर है ना, और सब पार्टी डिसाइड करेगा. और मेरे हिसाब से सीएम रहेगा और रहना चाहिए. और जवाबदारी और हमारा मंत्री है ना. सर, कौन है ऑब्जर्वर्स, कौन है? मिस्टर ऑल इंडिया जनरल सेक्रेटरी मिस्टर रामलाल इसका मागीर आमचो BL संतोष इसका गो इन चार्ज डेस्क, एंड एज वेल एज मिस्टर Vijay Purani is there, also General Secretary in charge of Goa. But discussing regarding what he has told. I'm going in for the discussion now. He's basically calling each and every MLA and our views basically. Sir, ऐसी मीटिंग का है तुमची? ऑब्जर्वर्स मीटिंग अरे ऑपोजिट गेली. आज किती तुमका मीटिंग वर किती आपयला? पळय म्हाका हें दाखयला. आय बीन कॉल्ड. सर, कित्याक आपयलें तुमकां? That's what I'm going to see. कित्याक आपयलें तें I will come to know. हांव गमन येतलें once I get the observation. Any serious meeting is this? How serious meeting? Just a casual meeting. Just to know what is my view. So what about any changes? View or not, sir? No, as of that, no. Our same should continue. Will continue. I feel there's not going to be any changes. That's my personal view. Yeah. But the administration is suffering because of CM absence. CM absence, yes. FC administration of ministers. Yeah. I know there are 2 ministers ailing, 3 of them. But where the administration is moving on. His portfolio will be given to some other ministers. See, that all is normally taken by the CM. And this is MLA. So, तुमका ते किती दिसता है जो यानी चेंज सेम चेंज जावपाचो ही जो सीट ऑन दिल्ली गेलो न्ही आता तेका किती चेंज करणार ना म्हाका तशें म्हज्या तरी दिसना एनी चेंज इन द सीएम पोस्ट. सर, एक हिंदी में बाइट की अटकलें लगाई जा रही है कि सर, तुमका आज किती मीटिंग आहा सर? आज सर, आज किती ते मागे बॅकलाईट येता.
काय ना आज आमकां पार्टी मिटींग आपयल्या आनी आमचे जे पार्टीचे प्रमुख आसा दिल्लीच्यान येयल्ले आसा डिस्कशन ऑन वॉट इज द स्ट्रेटेजी ऑफ द न्यू लिडर. म्हाका दिसता हांवें म्हाजो क्लियर स्टेटमेंट दिल्लो आसा आनी आज सगळ्यां मदें क्लियर करूंक शकता की मनोहर पर्रीकर इज अ लिडर आनी जे पर्यंत तो आसा आमी न्यू लिडर जावपाक शकना. पूण एडमिनिस्ट्रेशन चलपाक जाय हें सगळें आमी लास्ट टायम मान केल्लें आसा. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरानूय सांगलां की गरज पडल्यार आपण रिजायन दिवपाक रेडी आसा. पूण म्हाका दिसता वी हॅव टू फायंड अ वाया मिडिया. आमचे दोनूय जे आमकां मित्र पक्ष म्हूण एलायन्स पार्टनर म्हूण आसा ते दोगूय आमकां सपोर्ट करता बिकॉज मनोहर पर्रीकर इज द हेड ऑफ द गव्हर्मेंट. Unfortunately, his health is not keeping well. So you cannot just throw him out. He is a leader and he will always be a leader. So आता माझे म्हणणं इतलेंच की आता आमचे मध्ये जर बीजेपी टेम्पररी इट इज नॉट अ परमनंट सोल्युशन. टेम्पररीली जर कोणाक तरी डेप्युटी सीएम केलो आणि ही इज मेड acting chief minister so that administration functions. I think this is a good solution which we will find. I will discuss the same with my party. जे आता आसा within the BJP they should find somebody and Manohar Parrikar should remain the chief minister till he is alive or till we want him, till he is our leader. He will be always our leader. And the question of him not being a leader is not going to be there. It is he who is BJP to this level and he will be always there with us. So distancing him and making him resign is not acceptable to me at least. And we will continue to be the chief minister of the state and we can make a deputy chief minister among the BJP, whoever the party thinks. And he may hold the charge of a chief minister till he comes back, holding the administration, holding the cabinet and everything. That the party has to do. What meeting is that today to call you? Well, I really don't know exactly what the meeting is about, but I'll go inside and then I'll find out what the meeting is about. But definitely, probably regarding Chief Minister's health and what stand to take. Whatever it is, I have no clue at the moment. Would you want his charge to be handed over to someone else since he is ill? Should his portfolios be handed over to someone else since he is ill? I'm not aware of this. Who's But to be would you handled? want I'm it? not aware of any details. Would you want it to be handed over? I still hand it over. I have to find out exactly what the situation is, no? And whether such a situation arises. Accordingly, this issue will come up. Okay? किती मीटिंग आपल्या मीटिंग एक मीटिंग आमची ती इंटरनल पण किती ऑब्झर्वर्स बी येयले किती आले बीजेपीची इंटरनल मीटिंग. एजेंडा किती एजेंडा म्हाका खबर ना. ताणी सांगला आता सीएमाचे उलोवपाक लेट मी फायंड आउट देन आय विल. सीएमाचे हेल्थ बीन विचारतले तशें कितें ना ना सीएम हेल्थ इज ऑलरेडी एट एम्स नो दे नो इट बेटर. एनीथिंग अबाउट डेप्युटी सीएम आणि तशें कितें नथिंग. सर आज किती तुमकां आपल्या इमर्जन्सी मीटिंग फक्त मीटिंग आसा कांयच करना.